मोगाच्या इश्टानो सगल्यांक तुमकां खुशालपुरीत सांत पाद्र पियोची बरो भाव दिता आनी माये मोगाचो योगकार ह्या यूट्यूब चॅनलान दिता. आज सांत पाद्र पियोच्या परबे सुमोयार फादर आंद्रे फेर्नांदीस तुमच्या मुखार सांत पाद्र पियो हांच्या जिविता वयर एक नियाळ दवरतले. ह्या नियाळाचो विशय जावन आसा सांत पाद्र पियोचे झूज आनी जैत सैतानाचे. तर हो तांचो नियाळ आमी चित दिवन पळोवया आनी ह्या नियाळा वरवीं जो संदेश ते आमकां दिवंक सोदतात तो संदेश आमी सगळीं आमच्या जिवितांत आपणावया. इश्टानो, ह्या फुडें ह्या चॅनला वरवीं फादर आंद्रे जायते वत्मीक नियाळ आमच्या मुखार दवरतले. तर ह्या तांच्या नियाळांचो फायदो मेळून घेवच्या खातीर आदींच फुडें तांचें हें चॅनल आमी सबस्क्रायब करूया. तुमचो सगळ्यांचो सहकार आदींच फुडें मेळटलो ही आशा बाळगून तांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक हांव दिनवासतां. देव बरें. म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो, तुमकां सगल्यांक देवाचे कृपेन भरलेलो हो दीस हांव आवडटा. म्हाका खुशालकाय भोगता तुमच्या सांगाताक नियाळ करूंक सांत पियोच्या जिविता वयर. घोडेक तुमकां ताळणी येतली मदेंच हो व्हिडियो पळयता आसतना बंद करूं, पूण निमणे पर्यंत लेगून तुमी तें आयकुचें. मोगाल इश्टानो, ह्या आधुनीक काळांत साबार भासांनी आमी वायट संवयेंत आनी ताळणेंत पडटा. संवसारी मोन मनीस आपणायता, संवसारी चालीन चलता, देवाचे विस्वास दवरचे सुवातेर जायते पावटी देवाक लेगून विसरून वेता. सैतानाचे गुलाम कसो मनीस जियेल्लो आमी पळयता ह्या आधुनीक काळांत. ताचे भुलोवणेक आनी ताळणेक कान दितात. अशे जायते दुसरे वायट पदवेचेर विस्वास दवरतात, बिलिव्हींग इन द इव्हल पावर्स. नाका तसले सुवातेंचेर वचप, काळोखी वस्तू करप, दुसऱ्या वायट झोम्यांनी भितर सरप, कुडीचेर नाका जाल्ले हाल करप, विकाळीं वखदां घेवप, वायट संगीत, पोजडे नाच, सैतानाक जागोवपाचे हे खेळ, अशें जायते काळोखी जिवीत जियेता. भाग्योंत जिवांव आपल्याचे पयले चिटीन 5वो आवेसवोर 19वी वळींत म्हणटा, आमी म्हणटा देवाची आनी आख्खो संवसार नोश्ट्याच्या ताब्यांत आसा हें आमी जाणा. आमकां देवा सोशिल्ली पयस व्हरूंक देवचार जायती तोजवीत कोत्ता भाव भयणांनो, पूण देवाचे पदवे मुखार ताची पदवी केन्नाच चलची ना. भाग्योन जिवांव आपल्याचे पयले चिटीन 3रो आवेसवोर 8वे वळींत आमकां सांगता, जी कोण पातक करतात तीं देवचाराची म्हणटा, कारण देवचार औरंबागतान पातकी. देवचाराच्या कुर्तुबांचो भस्म करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो. जेजूक लेगून ताळणीन घालूंक तो फाटीं सरोंक ना. आनी तुमकां दिसता आमकां ताच्या फाटलावदारांक तो सोडटलो? केन्नाच ना. आनी ह्या खातीर भाग्योन पेद्रू आपल्याचे चिटीन म्हणटा, पयले पेद्रूची चीट 5वो आवेसवोर 8वी वळ, चोत्तूर रावात म्हणटा, जागृत रावात. देवचार तुमचो दुस्मान, गरज घालतले शिवा सारको, आपणाक कोणूय गिरासूंक सांपडत गाय म्हूण पळोवन तांचे भोंवतणी म्हणटा फिरत आसा. देवचारान सांत भोगतां लेगून सोडूंक नात. तांकां जायते कश्ट आयले, जायते दूख तांकां दिलें, आनी तातूंतलो एकलो म्हणल्यार व्हडलो सांत पियो. मायाचे 25 तारखेर
1887 ह्या वर्साक तो जल्मलो. बावतिस्मान ताका फ्रांचेस्को हें नांव दिलें. ताचो बापूय ग्रासियो आनी आवय जुझेप्पा फॉर्जिओने ही भोक्तिवंत आनी देवपिरांतीची मनशां आसलीं. दिसा दिसपोटी मिसाक वचप, मागणें करप, सुमनांक खंय 3 पावटी उपास आनी दंडवण ही सदांची चाल तांची जावन आसतली. आनी ह्या ओत्मीक असल्या वातावरणांत फ्रांचेस्को वाडटा. संवसारी नदरेन जर पळयल्यार भाव भयणांनो जायतीं गोरीब आसलीं, पूण भावार्थान आनी देवाच्या मोगान गिरेस्त आसलीं. ताका लोक आपुरबायेन म्हणटालो ल्हान आसतना इल बेल्लो फ्रांचेस्को, म्हणजे सोबीत फ्रांचेस्को. तो पळोवंक बरो दिसतालो. ताची आवय सांगताली की फ्रांचेस्को ल्हान भुरगो आसतनाच ताका खूब मोग आसलो देवाचो. इगोर्जेन वचप, मिसाक वचप, मिसान वांटो घेवप, मागणें करप चड आवड. आनी ह्याच खातीर सैतान ताची पाट सोडिना. तो ल्हान आसतना लेगून देवचा ताका सतायतालो. जायते बासांनी तो खंय ताका येवन भिरांत हाडटालो ताचेर. 15 वर्सांचो आसतना फ्रांचेस्को फ्रांसिस्कन कापुचीन ऑर्डीन भितर सरता मोठवाशी जावन. आनीक आपल्याचें फुडलें शिकप करूंक ह्या आकारणेच्या घरांत नोविशिएट करता, उपरांत फुडलें शिकप करता. 1903 वर्साक 1903 ह्या वर्साक पयल्याच दिसाक वर्साच्या तो नियाळ करून खंय बसलेलो. हांव कशे तरेन देवाचो मोग करतलो, कशे तरेन हांवें करूंक जाय, कितें हांवें करूंक जाय हें तो चिंता आसतना खंय ताका विजाव आयलें. ह्या विजावांत तो गूल जालो. ह्या विजावांत ताका एक मनीस दिश्टी पडलो. पळसोलीत सुर्या न्हेसलेलो मनीस ताच्या हाताक धरून खंय ताका व्हरतालो आनी खंय व्हडल्या मैदानार ताका व्हेलो. आनी ह्या मैदानार द बीग ग्रावंड हाचे खंय दोनूय वाटांनी खंय लोक आसले, जायतो लोक आसलो. एके वाटेन जावन तरणाटे जायते ताणें पळयले धवे फूल वस्तूर घालून, आनी दुसरे वाटेन खंय काळी न्हेसोण घालून उरपंज पळयली. आनी तातूंतल्यान खंय उरपंजी वाटल्यान काळी घालून एक व्हडलो भिरांकूळ मनीस भायर सरलो, माडा इतलो वयर. आनी फ्रांचेस्कोक पळयतालो. तो फुडें आयलो. फ्रांचेस्कोच्या सांगात्यान ताका म्हणलें, फ्रांचेस्को भियेना काय, वच आनी ताचेर झूज कर. फ्रांचेस्को हें बॉल घेतलें आनी खंय ताचेर झुजलो आनी ताका हारयलो. तो खंय शिराप घालून बोब येले मारून खंय धांवलो. तो जावन आसलो सैतान, देवचार. आनी फ्रांचेस्कोच्या सांगाताक आसलो तो जेजू. जेजून खंय एक मुकूट जैताचो मुकूट घेतलो, द क्रावन ऑफ ग्लोरी, आनीक फ्रांचेस्कोच्या खंय तकलेर घातलो आनी म्हणलें, आजच्या वन उचल्या मनाचो हांव तुका मुकूट घालतलो वो दितलो, पूण दिसा दिसपोटी तुवें झुजूंक जाय ह्या सैतानाचेर. तूं भियेना काय, हांव तुज्या सांगाताक आसां. तुजे दोळे सदांच उक्ते दवर, चतूर राव. जायत्या बासांनी तुका तो नाडूंक येतलो, सतावंक येतलो. आगोस्ताचे 10 तारखेर 1910 वर्साक फ्रांचेस्कोन याज्ञीकपणाची ऑर्द घेतली. आनीक ह्या दिसाक ताण आपल्याचें नांव ताणें बदल्लें आनी म्हणलें पाद्रे पियो. आनी तेन्ना सावन ताका पाद्रे पियो म्हणटात. आपल्याच्या आमंत्रण पत्रार ताणें हो ब्रीद घातलो, आपल्याचो विशय,
तुज्या सांगाताक हांव जावूं दी ह्या संवसाराक वाट सोत आनी जिवीत आनी तुजे वरवीं एक भाग्यवंत याज्ञीक आनी सोंपून बोली. With thee may I be for the world, the truth and the life, and through thee a holy priest, a perfect victim. जायते कोश तो कुडीचे खंय सोंसतालो, ताची भलायकी केन्नाच बरी नासली. सदांच जें कितें जेवतालो तें देखून उरो नासलें. जायती दूख ताचे कुडीन, जाल्यार जोरान खंय तो भाजतालो जायते पावटी आनी हो जोर खंय दोतोर देखून वयस देखून पळोवन खंय अजाप जातालें कसो सोंसता काय म्हूण. पूण हें सगलें ताणें सोंसलें पातक्यां खातीर आनी पुर्गुतल्या आत्म्यां खातीर. आनी तो आपल्याच्या ओत्मीक भुरग्यांक म्हणजे स्पिरिच्युअल चिल्ड्रन हांकां बरोवन ताणें म्हणलां आमी आमच्या मागण्या वरवीं पुर्गुतर रिती करूंक जाय. With our prayers, we must empty the purgatory. Padre Pio ही मिसाचें बलिदान हो भेट ताका सगळेंच जावन आसलें ताच्या ओत्मीक जिवितांत वा ताच्या जिवितांतूच. हे मिसाच्या बलिदानान जेजू सांगाताक तो एक बोली कसो जातालो. ही लिव्ड द पॅशन ऑफ क्रायस्ट. आनी ताचोच पादविगार ताच्या गांवांतलो पेत्रेलसिना. तो पादविगार म्हणटालो ताचें मीस भेटयता आसतना तें सगळें पळोवन म्हणटालो His Mass is an incomprehensible mystery. म्हणजे हो मिस्तेर आटापूंक जायना तसलो. सोयतान ताची पाट सोडिनासले बाबिनानो. ओदीक आनी ओदीक ताका दुमाळो दीत आसले. ताच्या कोवेंतांत खंय जे फ्रात बा आसले ते जायते पावटी पाद्र पियोच्या ह्या कुवार्तांत वा रुमान बोबो आनी हुयेल्यो मारतात तें तांकां आयकूंक येतालें. देवसार जायते भासांचें रूप घेवन खंय ताका नाडूंक येतालो. जायते पावटी एक सुंदर वस्तुरी कशी जावन येतालो. जायते पावटी राखणो बोडवो. जायते पावटी ओत्मीक गुरीचें रूप घेवन येतालो. जशें आमकां देवाचें उतर सांगता भाग्यवंत पावलूचे चिटीन 2 कोरिंथकारांक बरयल्ली चीट 11-14 ओळ. कूद सोयतान पर्यान तेजबोंद देवदूताचें सवंग घेवन दिश्टी पडटा. म्हज्या बाब भयणीनो, पाद्र पियो आपल्याचे चिटींत खंय बरयता सोयतान आपूण हारलो म्हूण केन्नाच मानून घेना. धांडे हातयारां म्हणटा तो घेवन आपल्याक मारूंक येता. काटिगुलो म्हणटा जमनीर म्हाका आपल्याक म्हणटा शेवटून भायर उडयता, म्हजेर खोंटो घालता. पूण कांय नसो म्हणटा जेजू मोरी म्हजो हांस बोडवो सान जुजे भाग्यवंत फ्रांसीस आसीज म्हाका सांगात दितात. जायते मनशां वेले मेळे ओत्मे पाद्री पिवन काडून उडयले. आनी जेन्ना हे मेळे ओत्मे भायर सरताले तेन्ना खंय म्हणटाले पाद्र पियो तूं आमकां सांत मिंगेली वोवन चड कोश दिताय. आमचें तें तूं व्हरो नाकाय आनी आमी तुजे वाटेर येवचे ना. एके राती खंय जेन्ना पाद्र पियो आपल्याच्या कुडान आसलो मागणें कोत्तालो तेन्ना खंय कोण तरी चलोन येता ती पावलांचो आवाज ताणें आयकलो. आनीक ताणें पळयलें आयकलें ताका दिसलें आपल्याचे भाव फ्रात भाव कोण तरी येता म्हूण ताणें दार उगडलें जाल्यार ताच्या जनेलांतल्यान खंय व्हडलें काळें सुणें फोर्सान भितर सरलें आनीक दारोंड्यांतल्यान तान भायर गेलें. हे तरेन तो देवता ताका कोश्टायतालो. आपल्याचे ओत्मीक गुरू पाद्रे बेनेदेत्तो नार्देला म्हणटात तो ताका चीट बरयता आनी म्हणटा म्हज्या काळजांत एक म्हणटा खोल ओत्रेक आसा आनी तो म्हणल्यार म्हजें जिवीत जेजूक हांवें भेटूंक एक बोली कसो पातक्यां खातीर आनी पुर्गुतल्या आत्म्यां खातीर. आनी म्हाका दिसता म्हणटा जेजूक जाय हांवें अशेंच केल्लें. सेतेंब्राची
20 तारखेर 1918 वर्साक शुक्रारा दीस जेन्ना ताणें आपल्याचे मीस भेटयले आनी मिसा उपरांत जेजूक आर्गां दिवंक एक कुर्साचे इमाजीशी तो मागणें करून बसलो दिमी घालून आसलो तेन्ना जेजून एके विचित्रण आपल्याचे 5 गाय पाद्रे पियोचे कुडीन शापले स्टिग्माटा. पाद्रे पियो तेन्ना 31 वर्सांचो आसलो आनी पवित्र सभेच्या इतिहासांत आमी पळयता पयलोच यात्नीक जेजूचे गाय अणभवतलो ताचे कुडीन. ताका तें नाका आसलें, ताका खालतिकाय भोगताली, तरी पूण हे कोश्ट हातांनी पांयांनी ताचे कुशींत ताणें 50 वर्सां लेगून सोंसली भाव भयणीनो. पाद्रे पियोक देवान जायते ओत्मीक देण्यांनी भरलेलो. कितलीं देणी ती थोडीशीं तुमच्या मुखार घालची म्हळ्यार पिकोवणीचें देणें. दोन खंय तो जाग्यांचेर दिश्टी पडटालो बाय लोकेशन म्हणटा. कितल्यो मिलाग्र्यो. दुसऱ्यांची काळजां मनांत कितून लिपून आसलेले सगळे देव ताका कळयतालो. दॅट मीन द नॉलेज ऑफ द हिडन मॅटर्स. आनी हे कुमसदोरींत कुमसाराक वेता तेन्ना लोक सांगता कशे तरेन ही पातकां सांगूंक ना ती देखून पाद्रे पियो जाणा आसलो. ताच्या ह्या 5 गायांतले पोरमोळ येतालो खंय. अरोमा फ्रॅग्रन्स होली फ्रॅग्रन्स. कितल्यो त्यो भासो उलोवप ताका सगळें सजमतालें. देव ताका उजवाड घालतालो ताच्या मनाचेर आनी तो आपल्याचे फ्रात बांगू जाता सांगता ही सगळी देणी म्हणटा म्हाकाच एक मिस्तेर तो म्हणटा. इट्स ऑल मिस्ट्री फॉर मी. पूण तो केन्नाच गोरवान भरोंक ना. जाता तितलो घालतो जालो भाव भयणीनो. सायबीण मांयचो खूब मोग ताणें केलो आनी सायबिणीक ताचोय मोग. दिसाक खंय तो 60 तरी तेर्साचे मागणें करतालो आनी सायबीण ह्या ताच्या सगळ्या कोश्टान दुकान आसली. एक तुमकां उदाहरण दिवचें म्हणल्यार जेन्ना एक राती खंय एक लस्करूच घेवन खंय दुस्मान आयलो आनीक ताका उडोवन खंय सोकलाक उडोवन ताका बुडोवंक लागले. तुळीर मार घातलो आनी पाद्रे पियो खंय सारको सोयरना भायर कसो येवन सगळेंच रोगतान खंय भरलेलो. पूण जेन्ना हे फ्रात भाव ताच्या रुमांत आयले तेन्ना ताणें पळयलें ताचे खंय तकलेर एक उशें आसलें. उशें दवरलेलें. कोणें हें उशें दवरलें काय म्हूण विचारलें तेन्ना पाद्रे पियोन म्हणलें हय मादोना सायबीण मांय. भाव भयणीनो सैतान देंवचार आमकां जायते भासांनी कोश्टायतलो कोश्टायता. देवा सोदशिल्ले जाता तितले पयस काडूंक तो तोजवीत करता. ताचे वाटेन आमी केन्नाच चलूंक फावना. जाता तितले पातक सोडून दिवंक जाय आनी देवाचे उजवाडाचे वाटेन चलूंक जाय. पातकाचो सोय घेता तेन्ना आमी सदांच चतूर आनी जागृत रावंक गरज. आमच्या भुरग्यांक तुमच्या भुरग्यांक देवाचे भिरांतेन आनी मोगान वाडयात. देवाचो मोग, मागण्याचो मोग, देवाच्या उतराचो मोग, तेर्साच्या मागण्याचो मोग तांच्या काळजांत रिगोयात. नाका तसली ह्यो भिरांतीची चलचित्रां, द मुवीज, मागीर जाते खेळ, द गेम्स, बॅड बुक्स, टॉयज, कार्टून्स हे दाखोवपाची गरज ना. कित्याक वायट परिणाम येवंक शकता भुरग्यांच्या मनाचेर. भाग्योन मिंगेलीचे मागणे शिकोयात. मेमोरारे हे सायबिणीचे मागणे तांचे वंठार आसूं दी. ही दोनूय मागणी सैतान खूब ही आमच्यो फामिल्यो हे आमचे कुटुंब नश्ट करूंक हारपीत आसा. ह्या खातीर आमी शिडूक आसूंक जाय भाव भयणीनो. आमी पळयता ह्या काळार आमी दुखी आसा कित्याक सगळो संवसार एक काळी कुपां कशी आयिल्ली आनी दुयेंस पिडेंतली.
जायती आमची मोगाची हो संवसार सोडून गेल्यान कितलीं दुकान आसात कुटूंब, दुडवां वाटेन आमकां कितले कश्ट, तरी विस्वास सोडिनाकात देवाचेर. जशें आमी देवाक लागीं आसता तेन्ना उडासतरा सैतान सदांच ताळणी घालून आमकां लागीं सोदता. पूण भिवपाचें गरजेचो म्हणटा हांव तुमच्या सांगाताक आसा संवसार सोंप पर्यान. पाद्रे म्हणटालो प्रे, होप अँड डोंट वरी. पवित्र मिसाचे भेटेचो मोग हे बलिदानान तेरसाच्या मागण्यान देवाचें उतर दिसा दिसपटी वाचून आमी देवचाराचेर जय तरोंक येता. पाद्रे पियो म्हणटा जेन्ना हांव म्हाकाच जेजूच्या हातान घालता तेन्ना म्हणटा सैतान म्हजे सोचिल्लो पयस वता. पाद्रे पियो आमकां सगल्यांक सांगता सायबिणीचो मोग करूंक, तेरसाचें मागणें करूंक. तेरसाचें मागणें जावन आसा म्हणटा तो एक हातेर दुस्मानाचेर जैत मेळूंक हे संवसारांत. सगली कुरपा जी देव आमकां दिता ती आंकवार मरेंतल्यान येता. लव द माडोना अँड प्रे द रोजरी, for rosary is the weapon against the evil of the world today. All graces given by God pass through the Blessed Virgin Mary. देवान पाद्रे पियोक सप्टेंबराचे 23 तारखेर 1968 वर्साक आपल्याच्या राज्यांत आपयलो. ताका 101 वर्सां आसलीं. जसो तो जियेलो तसोच ताका देवान व्हेलो. तेरसाचें कोंत आपल्याच्या हातान निमणे घोडयेक आनी निमणीं उतरां जेजू मोरये, जीसस मॅरी म्हणून आपल्याचो प्राण ताणें सोडलो. तो जिवो आसतना ताणें आमकां सगल्यांक बरोवन सांगलां म्हजें खरें मिसा म्हणटा म्हज्या मरणा उपरांत सुरू जातलें. I will do greater things when I am in heaven. ताचें सगळें जर आमी जिवीत आटापल्यार बागेवन पावलीचे चिटींतल्याची उतरां त्या उतरांनी आमी आटापूंक येता. कोलोसकारांक बरयल्ले चिटीन पयलो आवेसपोर 24वी ओळ. तुमच्या खातीर हांव आतां कोश सोंसतां ते खुशालकायेन सोंसतां. आनी हे भाशेन हे क्रिस्ताच्या कोश्टांक कितें उणें आसा ताचें माप ताचे कुडी खातीर म्हणजे पवित्र सोबे खातीर हांव म्हजेच कुडींत भरून हाडटां. मोगाळ बाब भयणानो, देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. तुमकां सगल्यांक सांत पियो पाद्रे पियोची कृपेवंत परब आवडटा.